जेजू क्रिस्ताई भौमकाचा भाव भयणीनो आनी भुरग्यांनो 2026 वर्स संपलें आनी 9वें वर्स आमी बागी उमरार आमी आसा. ह्या वर्सा जायती पेसावां आनी थोडी अनवरां आमी बगल्यांत. धाकल्यांक सबाराच्या घरांनी विविध संभ्रम चल्ल्यात. लाखांनी संतोष भरीत घडयो आमी साकल्यात. सबारांक बरी भलायकी आनी भुरग्यांचे तेणे फाव जाला. आमच्या देशांनी विविध रितीन उन्नतीक पावल्या आनी ह्या वर्सा थोडी अनवरां घडल्यांत. हेणे तेणे भुंयक आपणी पावस वतून बेळ्यासून आसलो. हांव रावले. थोड्यांक पिडा शिडा आनी थोड्या घरांनी मरणाची सावळी. ह्या सौर चिन्याच्या बेसावा आनी अनवरां मदें देव म्हजो आनी तुजो मोग करता आनी तसो मोग रुजू करूंक आमकां हे 9वें वर्स इनाम जावन दिता. आनी हे 9वें वर्स पळभरीत लांब जिणे जियोन तुमच्या सर्वस्वराक असिया म्हणून आमकां अनेक वर्स तो आमकां दिता. आनी आज ही गजमता हे 9वें वर्स प्रारंभ करता मर्येद्वारी. आनी मोरयेक जेजूनच आमकां दिल्लें आमी आयकता. आपले तुजी माता म्हणून आमकां दिवन तो प्राण त्याग करता. एक आवयतावन आमी हो संवसार देखता आनी आवयतावन आमी संवसार जिखता. मगजनो मोरी माय आपूण देवाची पुताची आवय देखून ती रावळेर मागिना. कावणेत तृप्ती जाता. सुखाचे अंतरुण विसारिना. इजिप्ताक कस्ताची पायवाट मेजता. हरीक घडी देवाच्या उतराक गलतीमान घालन आपणाच्या जिवितांतल्या सर कोर्सांक ती काक मारता. आनी दिसमारी आज आमकां आदर्श जावन आसा. तिची देख आमी घेवंक आसा. आनी देवाची माता भावार तसो अर्सो जाता. तेजे जिणें एक कन्येक लागू जाता. एक म्हाताऱ्या कडेन एक गडो आसलो. ताच्या सर कामाक गरजे पडटात आसलो. तो गडो जावन आसलो. एक सकाळी तो गडो अपयस जाता. शेजारची सकड सांगता मेळून ताका सांगतात तुजे नशीब बरें ना बा. त्याच खातीर तो गडो तुजे तावन पयस गेला आनी पयस जाला. आनी ताका येवन बजयतात. थोडे बजयतात, थोडे गडकुळा करतात. पूण तवळ त्या म्हाताऱ्यान दिल्ली उतरां ही जावन आसात. नशीब बरें आसा गी वा ना गी सकड देवाची महिमा. नशीब बरें आसा गी वा ना गी सकड देवाची महिमा म्हणून शांत जाता. अचानक दुसऱ्या सकाळीच तो गडो परतून फाटी पळोवंक मेळटा. परत्यान गांवचे लोक येतात आनी सांगता तुजें नशीब बरें जालें. परतून गडो फाटी येयलो. तुवें बरें परतून पूण म्हाताऱ्यान दिल्ली जावन आसा. नशीब बरें आसा गी वा ना गी सकड देवाची महिमा. इल्ले दीस जाल्ल्यात तसो पूत एकलोच पूत गोड्यार पयर करतना गोड्यार तान पडोन तसो पांय मोड घेता. आनी परतून लोक येवन सांगता पळय विघ्न येवतात. त्या गोड्या वरी तुज्या पुताचे पांय मोडल्यात. नशीब बरें.
परतून तो मात्र सांगता नशीब बरें आसा की वा ना की सकड देवाची महिमा. इल्ले दीस सदांच त्या गांवाक झूज आरंभ जाता आनी सोंसेल म्हणून आसल्या सर तरणाट्यांक घेवन येतात ताच्या एकल्या पुताक सोडून. पळयला मगरच्या ह्या मातराच्या उतरांक धर्मीक भशेन आमी देवाच्या कुशीक काल जावचे म्हणटा. देवाचे कुशीक काल जावचे आनी मोरी माय यस बावरतान बऱ्या आनी आनवरा वेळार देवाक कालती जाली. आनी तीस मोरी माय आमकां आदर्श जावन आसा. आमी देवाच्या कुशीक कालती जावंक आसा. आनी आयच्या वचपांत आमी पळयता मोरी ओ सर शक्ती आपल्या काळजांत जगोन दवरून त्यो आटयतली आनी तेच आमी आमच्या जिवितांत करूंक आसा. ह्या नव्या वर्सा आमी बायबल वचून जेजूक आमच्या काळजांत जगोन दवरूंक आसा. तेच मोरी माय आमचे तरां आशेता. तेच ती आशेता. आनी आज 11 दीस आनी नव्या वर्सा आमी प्रारंभ करता. आनी ह्या नव्या वर्साक आमी कितें करचें? थोडी सांगतात आमी आमकां पोरणी जिणी नाका. हे धडुसार थोडे पाड आमच्या जिवितांत घडला, पाड वाटेन चल्ल्या आनी ह्या नव्या वर्साक नवेन्स जायचे, नवी जिणी जियेचे वय तशें म्हूण चिंतात. आनी थोडी सांगतात नवे रेजोल्युशन काडचें. न्यू रेजोल्युशन. तशें एक पटीन एका घरांत पापा मम्मी आसतना एकलो भुरगो विचारता, डॅडी ह्या नव्या वर्साक तुजें नवें रेजोल्युशन खंयचें? ताका डॅडी सांगता, पता म्हजें नव्या वर्साक नवें रेजोल्युशन हें जावन आसा. ह्या वर्सा म्हज्या पत्नीक हांव बरें करून पळयता आनी तिका संतोश दिता. ती सदांच बऱ्या रितीन आसाचें म्हणून हांव म्हजो निर्धार घेता. हें म्हजें रेजोल्युशन. आनी पूत आवय कडेन सांगता, मामी तुजें नव्या वर्साक नवें रेजोल्युशन करचें खंयचें? ताका ती सांगता, हांव पळयता म्हजो पती हें नवें रेजोल्युशन पाळटा की ना गी म्हूण. तेच जावन आसा नव्या वर्साक नवें रेजोल्युशन. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या नव्या वर्साक आमच्या जिणेंत नवें साव हाडून दी. गेल्या त्या वर्सा मेळिल्ली सर बेसावां परत मेळोवन दी. देवाची उदारपण मेळिल्लो ह्या वर्सा आमी मोरेमायचो आदर सलूक करपा मागया. आनी पावलो तेसलोनिकरांक बरयल्ल्या पत्रांत 2000 वर्सां आदीं सांगलें आमकां ह्या नव्या वर्साक फायद्याचें जावंक पावता. पयल्या तेसलोनिक बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या स्वरांत पावलो हे परी आमकां जागवण दिता. भाव भयणीनो, बेकार भोंवतेल्यांक तुमी बेश्टया, बिजोड्यांक धैर्य दिया, अस्कत्यांक सांबाळून धरा आनी समेस्त लागीं सुस्तीक जाया. म्हणून आमी तुमकां बोल सांगता, तुमचे मदें हर एकलो वायटाक वायट फारीक करनाशें सत्राय घेव. एकामेकाक आनी समेस्तांक बऱ्याक पडटा तसलें करक सदां फुडें सरा. सदांच खुशाली जाया. काळन आसतना मागा. सर घडीत आनी देवाक अर्घां दिया. क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत आसल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय. जाणें तुमकां आपोवणें दिला तो सदांच विश्वासी. तशें आसता हें तो करतलोच. भाव भयणीनो, आमचे वसती मागा. समेस्त भावांक पवित्र उम्यान म्हजो नामान दिया. बागी नवें वर्स तुमकां सुरवात कर. आमेन.